काणकोण भौशीक भलायकी आनी भौशीक नितळसाणेचे बाबतींतय फाटी उरला. थळावे सरकारी यंत्रणेचे गाळपण लोकांक त्रासांत घालपाक शकता. आगोंद आनी पाळोळे वाठारांत पुराय रस्त्यार बुरशें उदक साठावलां. डेंग्यू सारकिल्लीं दुयेंसां पातळ येतात. थळावे यंत्रणेक कागाळी करून पळयल्यो. सरकारी जावयांच्यो कसल्योच हालचाली नात. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. नगरपालिकेची जबाबदारी आसता ती की आपल्या नगरांत सगळो सुवेवस्थापणा पळोवप, खास करून गटारां उदक किंवा त्याच बरोबर नितळसाणेच्या बाबतींत तांच्यांनी गंभीर लक्ष दिवप. पूण आमचे काणकोण नगरपालिकेन येवपी खास करून आगोंद आनी पाळोळे ह्या जंक्शनाच्या लागीं इतके हांगासर वेस्ट वॉटर रस्त्याचेर येता की ह्या उदकाक लागून आतां सारकी घाण मारपाक लागला आनी लोकांक आतां भंय पसरला की डेंग्यू किंवा मलेरिया सारके रोग पसरतले म्हणून. ह्या संबंदी स्थानीक लोकांनी हेल्थाक कंप्लेन्स फायल केल्यो तरी पूण हाजे कडेन कोणूच लक्ष दिना. निदान आतां हेल्थ डिपार्टमेंट ना जाल्यार काणकोणच्या नगरपालिकेन तरी हांगासर लक्ष दिवन हो विशय आसा तो जाग्यार घालचो अशें तांचें म्हणणें आसा. हेल्थान कागाळी करून लेगीत अजून मेरेन कसल्योच हालचाली जायनाशिल्ल्यान थळावे फुरियोस जाले. ह्या रस्त्यार व्हांवता त्या गटराच्या बुरशा उदकांत आतां कसो म्हूण प्रवास करप थळाव्यांक प्रस्न सतायता. हांवें तुका पळयलां आसतलें सगळे रस्त्यार खंयचे तरी फाटले सायडी गटारांतल्यान जावं घरांतलें उदक खंयचे तरी सगळे रस्त्यार सोडलां आनी रस्त्यार पळय कसो रेबो मांडलो पळय फुल्ल आनी गटारां इतलीं घाण मारता हांगा सगळीं रावपाक जायना इतलो वास मारता आनी आतां डेंग्यू हें तें वाडत आसा. हीं मच्छरां सगळीं पळय कितलीं दाट मच्छर भोंवता पळय तें हीं मच्छर जर लोकांक खालें हांगा गेलें जाल्यार काणकोणा हो डेंग्यू आनी वाडटलो. हेजेर बेगीन बेगीन एक्शन घेवन कितें चाली लावपाक जाय. हाजेर कितें तुमी हेल्थाक किंवा मुन्सिपाल्टी कितें हेल्था लॅटर केल्लें आसा सगळ्यांनी हांगच्यानी लॅटर दिल्लें आसा पूण हेल्थान आजून आतां फाल्यां पळय हेल्थ हेचे कडेन उलयला हांव तो फाल्यां येवन दिना पूण परत सोमारा इन्स्पेक्शन करता म्हणून सांगलां. पूण ही परिस्थिती कितली दीस जाल्या हे आतां अशें वर्सान वर्स अशें जाता आमी फोन करता ते येता तेंकां सांगता वता बंद कर म्हणून पूण परत काय ना तशें चालू पूण चालू. पूण आतां सद्याक कितली दीस जाले उदक सामकें सांचून आसा हे पावसा पयलसून चालू आसा. ते कितल्या लाँग डिस्टन्सा मेरेन हे पातळलेले आसा हे आतां न्यू म्युनिसिपाल्टी जी आसा न्ही थंयच्यानसून आगोंदा जे जंक्शन आसा आगोंदा पावले जंक्शन त्या थंयच्या कितले म्हणल्यार रोडाचेर फुल्ल हे उदक वता तेच्या ते म्युनिसिपाल्टीन लक्ष घालचें हेतून आनी ह्या वार्डाच्या कावन्सिलरान बी पळोवचे हांगा आपल्या वार्डाक कितें जाता आनी कितें बेगीन हेजेर म्युनिसिपाल्टीन बी एक्शन घेवची. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी मनीषा जाधव.